रोचता गिन्यान तुझें उजार करिना तर तुझें जिवीतूच फोसता सिरियस पासून खबर सांग थोड्यांक फोकाडूच दिसता फोकाडांनीच पिवंक लागलेले आय सॉरी हातूच कुसता फोकाडांनीच भितर सरलोलो तूं बारान बियर मुच्या सोरोनूय म्हूण पियेलोय तूं ओरान इल्ली इल्ली करून देती काय रिगली तुजे शिरान लॉजूय म्हूण विसरलोय तूं सॉरीयाच्या विकारान खंय पावला तुजो बेस कितलो आसलोलो रेस्पेत कोची पासून बेजार जावन म्हणटात बेबदो आयलो दारान खंय पावला तुजो बेस कितलो आसलोलो रेस्पेत कोची पासून बेजार जावन म्हणटात बेबदो आयलो दारान मेंदीक मारे येतूच मनान बरें कांयच येयना तुकाच लागोन घर तुजें दुकान पडलां हें चिंतून तूं पळयना एक पावट सोर्याचो वीस लागतकूच खंय तो सोडूंकूच जायना किन्यादार तुज्या उजवाडार शितूर जायना शें कांय ना आल्कोहोल संस्थेचे मनीस भोंवतात गांवांनी सोरो कसो सोडलो दुसऱ्याकूय दाखयलो ताणी ताची केबाळां केली थोड्यांनी घेवंक ना जावन सोजमोणी आयज ताकाच लागून जी येतात पिवोन जालेली मोडी बेपिकायेन आयलेली कोलूम नव्यान कसो घेवन ताणी जोलूम जिवताचे वाटायले आल्कोहोलीक संस्थेंतल्या भावांनी बेपिकायेन आयलेली कोलूम नव्यान कसो घेवन ताणी जोलूम जिवताचे वाटायले आल्कोहोलीक संस्थेंतल्या भावांनी संस्थेंतल्या भावांक तूं बोगता दुसरे भाव कोणूय पियेताय ताच्या घरान वचोन सोज मावन ताका ते दितात समजिकाय थोड्यांक जिवाची विट्योन पिवन मरोंक सोदतात सोर्याची पिसाय थंय वचोन मिटींग्यो आयकोतूच म्हणटात मरोंक नाका जिवंक जाय सोरो सोड म्हटल्यार आयकोन आसलोलो कोणाचें सकाळचोच पियेतालो सोजमोन सोरो सुकापणाचें त्यो मिटींगो करतोच कशें मन बदल्लें जाय तुजें कारण ते संस्थेन बेसांव आसा जिव्या जेजूचें तुवें वखद दिनात सोर्याचें एकलो दूख सांगतात आपणाचें तुवें वचोन सिटीदान येवन जिवीत बदल्लें कितल्याचें तूं काय कशी आसा तर बाबा फुडें सोर तें दुयेंस कुरार करूंक तुवें लायना वखदाचें सोर एकूच निचेव करून वचानी काय ताचें उतर कोणूय नोकोय तर ताकाय दिया ती बरी खबर ती संस्था वखद त्या सोर्याक खंय गेल्ल्याक पडलां तें बऱ्याक तूं काय फूड मेवतोच दुसऱ्या भावाकूय तूं व्हर तुवें वचोंक लजें नाकाय
वचोन बावा जीव तुजो वाटाय ते संस्थेंतलो आशिर्वाद घेवन नव्यान घोड रे तुजें घर ते संस्थेंतलो आशिर्वाद घेवन नव्यान घोड रे तुजें घर ते संस्थेंतलो आशिर्वाद घेवन नव्यान घोड रे तुजें घर. पळयात, आयज म्हजे पोरी कितलेशेच बेबदे गोंयांत आसात जे बेबदे सोरो पिवन जायते आपणाले घरा पिड्यार करतात, तांचे घर ते इफेन करतात. पूण आयज हांव एल्कोहोल संस्थेक लागून बरो मनीस जावंक पावलो आनी एल्कोहोलिक एनोनिमस ह्या संस्थेन म्हजेच दोळे उगडले. म्हज्या गोरकारा परी जायते जाणांचे गोरकार आसात जो सोरो पिवन आपल्या घराचें निसणटण करता. हांव त्या गोरकारांक सांगूंक सोदतां, ते परी निसणटण करी नाकात. आयज म्हजो गोरकार आल्कोहोल संस्थेक लागून बऱ्या मार्गार पावलो आनी म्हजें घर एक खुशालकायेन बोल्ला. आतां तुमी चिंतात तुमकां कितें जाय? सोरो वो जिवीत?